Join Cell Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 8 to 12. Register for Stellar Talent Search exam for class 7 to 12. Admissions are now open for class 8 to 12. We have study centers at Margao, Vasco, and Porvorim. आणि ह्या कुडचड्यार फर्स्ट टायम अशें रेस ऑर्गनायज केल्या. सो निलेश काब्राल सराक thank you म्हणटा हांव आनी अशेंच रेस रेस करचे कुडचड्यार आनी खुबशे अशे सायकलिस्टाक चान्स मेळचे आनी स्कुला भुरग्यांक बी चान्स मेळचे अशेंच. भुरग्यांनी बरो ऑर्गनायज केला इव्हेंट, कळ्ळें तुका? Very proud of them, कळ्ळें तुका? ल्हान ल्हान भुरगीं जी पळय पार्टिसिपेट जालां in the future of Curchorem. आमदार खेळ महोत्सव ह्या सायकल मॅरेथॉनान हांव पार्टिसिपेट जाल्लें आनी खूब बरें दिसलें पार्टिसिपेट जावन. Thank you so much. कशें दिसलें तुका सायकल रेसीन पार्ट जावपाक? बरें दिसलें. कशें दिसलें तुका पार्टिसिपेट जावपाक सायकल रेसीन? बरें दिसलें. मदीं मदीं हें आहलें शेतां, चोयत चोयत बरें दिसलें, ट्राय केलें. आनी अशी आनी इव्हेंट जावचे हांगा कुडचड्यार आनी आमकां मातशें जावपा फाटी बरें मेळटा हांगा पार्टिसिपंट्स. नाजाल्यार आमगे आमचे भायर वयता, बांबोळी, नॉर्था वयता चडशे धांवपाक. हांगाय बी थोडी इव्हेंट जावपाक जाय आनी thank you म्हणटा वन्स अगेन निलेश काब्राल सर. आमदार खेळ महोत्सव हे स्टार्ट केलो आनी चड चडशे लोकांक न्हू अशें फुडें सरपा खातीर हेल्प केलो. स्पोर्ट्समॅनशीप जावं, कितेंय जावं, सो खुबशे अशे कॉम्पिटिशन्स न्हू असो ऑर्गनायज करता आनी हेल्प करता की फुडें येवन न्हू सगळ्यान न्हू एक पार्टिसिपेट जावचें आनी जिखचें म्हणून. India Janta Yuva Morcha has organized the Khel Mahotsav 2024. It's a wonderful event that has happened today, and I'd like to thank them for this opportunity given to us to participate, and they have done a wonderful job. आनी आमकां पार्टिसिपेट जावपाक चान्स मेळ्ळो. सो सरा कडेन मागता की तेणें आनी मॅरेथॉन ऑर्गनायज करचें आनी आमकां असो चान्स दिवचो.